शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां अलंकार थिएटर आहा तो जो रोड आहा मेन रोड म्हणटा तो थंयसर आमी आहात. हेजेर आमी ह्या रस्त्याक लागून कितलेच म्हाजे व्हिडिओ जाले. 1 वर्स जालें हो रस्तो खणीत आहात. एक डिपार्टमेंट खणटा दुसरे डिपार्टमेंट खणटा तहेंच आहा. मागीर लास्ट काम कंप्लीट जालें म्हणून आमी आयकलें. मागीर तेंच्यांनी थंयसर खणून दवरलें. तेजेर हाडून लोबरां घातलीं. लोबरां घालून आयज म्हयनो जालो. थोड्या कडेन तेंच्यांनी रोलरूय मारूंक ना लोबरांचेर. त्या थंयच सोडल्यात. खूब कडेन तशीच आहा. आनी आतां तर ती वयर येयलेली आहा. अक्षरशः लोक कितले लोक पडले ह्या एका म्हयन्याक. तेज्या पयलीं तर धूळ जातालीच. रस्तो सारको नासलेलो. रस्तो करपाचें नांवूच घेनासलेले कशेंच. तशें पयलो तेंच्यांनी जो पेज आहा हे आमचे आब्रियो लोबो आदले इंस्टिट्यूशन आहा थंयसर जे वॉल्ताक त्या थंयसर आमी 3 व्हिडिओ केले. थंय तेंच्यांनी PWDन खणलेले. थंय आतां इतलें खोल जालेलें आहा. त्या टर्नाचेर कितले स्कुटरी थंय पडटात. गाडयो थंय सकयल वयताना भायर पावतात. तेजेर तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. आनी आयज आमकां दिसून येयलें की हांगासर आतां ते पेज मारतात. हॉट मिक्साचे पेज मारतात. ते पेज मारपूय सारकें ना म्हाका दिसता. कित्याक कसलो तो कोल्ड डामर खंय तो यूज करता म्हणटा सगळे हातीन काम करतात. हितूर सांग जालें कितें हे सगळे फूल रोड हे हॉट मिक्स सांग जाले. जे सगळे भितर रोड आहात आंगणीन सगळे सकयल ती आनी परिस्थिती सारकी वायट जालेली आहा. आतां थंय मारतले काय हांगाच मेन रोडाक मारतले ते हांव नको. कित्याक फाटल्या फावटी फुडें तेंच्यांनी पेज मारलेले एवढेच मारूंक नासलेले हे खणच्या पयलीं लास्ट इयर. आतां आमी अलंकार थिएटराक वयता पळय फास्ट फूड अलंकारा कडेन त्या रोडाचेर आसा. फास्ट फूड वयता त्या रोडा कडेन. आतां त्या गव्हर्मेंटान हो PWDन हो रोड सामको डॅमेज जाल्लो तो करपाक सुरू केला. आतां तेंच्यांनी कितें तरी कोल्ड म्हणून कोल्ड कितें तरी दामार ओतला हेजेर आनी खडी घालपाची आहा. तें काम चालू आहा. आतां कोल्ड दामार कितें तें कांयच खबर ना. तेजेर तेणें हें खणोंक ना पयलीं लोबरां घालतात जाल्यार तेंच्यांनी आतां कोल्ड दामार कितें तरी घातला. आनी हांगासर म्हाका एक अजाप दिसता की हांगासलो कावन्सिलर हांगासर ना की बाबा ते व्हेरीफाय बरें काम करता काय ना ते पळोवपाक हांगासलो कावन्सिलर सुद्दां ना. म्हणजे ते आतां पावस पडलो ते व्हांवोन वयपाचें आसा काय कितें अशें काम करतात ते फास्ट. तांकां सांगलां की आयज हांगासलो रूट फाल्यां थंयसलो रूट सांगला. आतां पळोवपाचें सांगपाचें म्हणजे की म्हापशांतले सगळ्याच कडेन रोड हे जाल्लेले आहा डॅमेज जाल्लेले आहा. आतां सरकार हो प्लॅन प्रूफ हो काम करतलो काय कोणी सांगलेकूच अशें काम करूंक बसतलो हे आमकां प्रश्न पडला. कित्याक हे आतां काम करता ते तेंच्यांनी आतां हांगा कावन्सिलर जाय आसलेलो कोण तरी व्हडलो कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर मेन कोण तरी जाय आसलेलो. हांगा तो कोणूच दिसना. ते आपले आपूण कितें करता ते पळय कितें घालतात कोल्ड डामर काय कितें ते आनी तेज्या उपरांत ते रस्तो कितें हाडून खडी घालतात. तेजो वेस्ट ऑफ मनी जावंक टॅक्साचो आमचो पयसो वेस्ट जावंक जायना अशें काम केल्लेलें जाय आसलें. तशेंच ह्या सायडीकूय आसा आनी ह्यो गाडयो दवरलेल्यो आसा वाटेचेरूच. रोड पयलीं अशीर आसा तितून ह्यो गाडयो दवरून हे ट्रॅफीक पुलिसान सगळे हेजेर हे घेवंक जाय रोड धाकटो जाता न्ही त्या प्रमाणे. तसोच तो ट्रान्सपोर्ट बीन आसा पळय तेवटेंतलो रस्तो तेवटेन तो सामको डॅमेज जाला. म्हाका दिसता तो 2-3 वर्सां जालीं तो सामको डॅमेज जाल्लो आहा. आनी थंयसर कोणूच लक्ष घालूंक ना. थंयसर सामको म्हणजे सामको डॅमेज जाला. ह्या धुळीन सगळ्यांक लोक वयता मोटरसायकलीन वयता सगळी धूळ जाता. लोकांची घरां सगळीं तांबडी जाल्लेली आसा समजलें न्ही. आनी आतां हे पावस पडलकूच हे पिड्ड्यार जावंक जायना तशें करात. कित्याक आयज ते पयसो वेस्ट करूं नाकात. कित्याक आयज कोणूच ना हांगा पळोवपाक कशें कितें करतात ते पळय तो कसो घालता तो. ते दामार घालून सुकले आनी आतां तो हाडून हे ओतता. रोलर सुद्दां आमकां दिसना हांगा रोलर खंय आहा तो समजलें. म्हणजे ते नांवांक करतात तशें करूं नाकात की ते उरो टिकोंक जाय समजलें न्ही. हे टिकणार ना तुमी सांगता त्या प्रमाणे. हां किती म्हयने टिकणार. एक पावस तरी टिकणार. हां म्हणजे हा पावसाचा सीझन तरी टिकणार असं तुम्ही म्हणतात. नाहीतर तुमचा कॉन्ट्रॅक्टर आम्हाला फ्री घालून देणार इकडे काय माहिती आम्हाला तर कसं कळणार. हां तसं करायला पाहिजे ना की आता हॉट मिक्स जायचं हा नाही ते विकायला पाहिजे ना. कारण आमचा पैसा आहे आमचा घाम कष्टात आम्ही टॅक्स देतो. मी पण कष्टच करायला लागले आम्हाला. हां पण तुमचा कॉन्ट्रॅक्टर कुठे आहे. कॉन्ट्रॅक्टर येणार नाही तुमच्या. तू कोण आहे. लेबर आहे. लेबर आहे. आता तुमचा इंचार्ज कोणच नाही इकडे. आमचा इंचार्ज येऊन गेला. आता हांगासर कोणूच दिसना आमकां. आता सुपरवायझर दिसना सगळे लेबरच आहात. तो तिकडचा रस्ता पण होणार ना. ताका काय फायदो नाही इथं आता कोण ना आता हांगासर न्हू. ताका इथं आता काय फायदो. हांगासर रस्तो आता पळोवया कितके म्हयने टिकता तो. एक पावस तरी गेल्या पुरो नाल्यार 1-2 पावसान पडलो की व्हांवोन गेलो जाल्यार फायदो कांयच ना तो घालून. अशें जावंक जायना. कितें लाखाचे लाख पयशे मोडटात आनी थंयच्या कडेन कांय ना. आता आम्ही हे केलं बाब या वांगडा हांव आतां अलंकार थिएटरा कडेन आहा थंय
तो बॉबीचे बी शॉप आहा थंयसर, तेंच्यांनी आतां थंयसर सुरवात केल्या की ती आतां ऑडमिक्स करता ते ऑडमिक्स म्हणजे फूल न्ही, तो फोडलेले आहा पळय लायन केबलाक लागून आनी हेका घातले तेजेर आतां तेंच्यांनी तो हॉटमिक्साचो पॅचिंग हॉटमॅचिंग न्ही तो पॅच मारता न्ही तेजेर आतां पॅच मारता तो डांबराचो तेजो म्हणजे हॉटमिक्साक रस्तो घालता तेच टायप तेंच्यांनी ते हे करून हे घातला तेजेर पॅच मारला. पूण आतां पॅच मारला बरोबर आहा हे केला ते एक बरो, पूण हो म्हाका एक प्रश्न पडटा की हो टिकतलो कितलो म्हयने आतां, कित्याक ते मातयेचेर तेणें तो हे घातला पॅच मारला. तर माती फाल्यां कितें आतां पावस पडलो फाल्यां आतां काल बिचोले ते वाळपय बी तेवटेन पावस पडला खंय, कित्याक आमकां मोबायलार येयला आमी पळयलां. फाल्यां सकाळ हांगा पावस पडत हो घास करून वयतलो. हितूर हे हांवें फाटल्या तेंपान म्हटलां तर हे परत आमचे पयशे उदकान गेले सगळे वयतलेच ते. हांव 101% सांगता, कित्याक हो पयलो जांग जाल्लो खरो तो. आनी आतां तो त्या सायडीक घातला पळय मच्छीद बी आहा तेचेर तेजे लोबरां बी घालून तेजेर खरो तो हॉटमिक्स जांग जाल्लो म्हणजे हो पॅच मारूंक जाल्लो. पण तशें कांय करून हे मातयेचे आतां तुवें पळयलाय ते काडलाय तुवें शुटींग ते मातयेचेर तेणें ते हे घातला हो उखालतलो पावस येत न्ही पंचान उखाल ते हे कशें आमची भाकरी कसो हे उखालतलो तो. हय हांव तुका 100 म्हणून कांय अर्थ ना हेका. हे कशें आहा हे आमी आतां बॉब मारता तुजे हेजे तूं घाल दाखयता आमी बॉब मारता म्हणून एक केला, पण हो आतां कितलो तेंप उरतलो आनी कितलो पर्यंत रस्तो जातलो तें तूं सांगूं शकना, हांवूय सांगूं शकना. कित्याक हांगा आतां पयशे येयले तेंचो कॉन्ट्रॅक्टर ना कोण ना ते लेबर हाडून तेंच्यांनी तो मिक्स करून दिल्लो ते बाबडे तांकां हांव तेंची ब्लेम करिना, कित्याक तेंचें काम ते पोटाक लागून करता तांकां. पण हांगासर कॉन्ट्रॅक्टर रावोंक जाय न्ही फुड्यान हें काम करतना. कोणूय विचारलें कितें जालें कोण सांग तांकां बाबड्यांक सांगूंक कळना. तेका लागून हांवें कॉन्ट्रॅक्टर तांकां सोडल्यान आनी तो गेला. आनी हे कितें जाता हे केला बरोबर असोच रस्तो फूल जावंक जाय आनी बऱ्या हितूर जावंक जाय बऱ्या हितून. कित्याक परत आमचेच पयशे वयतले ते फाल्यां की तो म्हणटलो आपूण कितें करूं अशें जावंक ना. तशें न्ही प्रॉपर करा. इतलो तेंप आतां तुमी रावल्यात मरे तेन्ना तो प्रॉपर रस्तो करूंक जाल्लो सगळो न्ही. सगळे कडेन फोडून दवरला कांयच ना. हे आतां म्हाका दिसता कितलो पर्यंत जातलो रस्तो आनी कितलो हे पॅचअप करतले तें म्हाका खबर ना. पण हेजेर ऑथॉरिटी आहा पळय तेणें खरो हांगा रावोंक जाय. मुन्सिपाल्टीक लागता जाल्यार मुन्सिपाल्टींतले हांगासर कोणी इंजिनियरान बी येवन पळोवंक जाय कितें तें आनी तेजेर तांकां तोडगो काडूंक जाय आनी कंप्लीट करून घेवंक जाय हेजेर रस्तो हो. हे कितें आहा इल्लें करतात इल्लें करिनात. आतां पळय आमी येयल्ले एक्चुली खरें व्हिडियो करपाक त्या आंगणीन ते लोबरां घालून आतां 2 म्हयने जाले दिसता शेखर बाब म्हयनो जावन गेलो. पण तेजेर आजून कांय ना. ते कितें लोबरां वयर येयला गाडी चलोवपाक भंय दिसता. आतां कोण नवीन कोण बाबडे चेडूं मनीस बायल मनीस शिकलेले आहा समज चलोवंक ते 101% पडोन हात पांय मोडोंकूच जाय तेजो अशी आमकांच भंय दिसता. आमी तितले चलोवन आमकां भंय दिसता. पण त्या मनशांक फुड्यान झप्पूर गाडी लागली जाल्यार ती पडलीच म्हणून समज पाहिजे. नमस्कार इश्टानो, हांव प्रतीक प्रकाश शिरोडकर. आज आमी आयिल्ले आसा अलंकार थिएटरा कडेन. फास्ट फूड बी हांगा सगळे फुडें आसात ते त्याच रोडाचेर. हो रस्तो आमचो आतां मेट्रो स्पेर पार्ट्सा कडेन. आनी आतां तुमी जशें जाणा की शेखर बाईचे चॅनलाचेर आमी कितलेशेच अशे व्हिडियो आसात अनकावंटेबल जितून आमी म्हणलां की हे आतां रस्ते जे आसात म्हापशेचे हे सगळ्यांकी फालतू रस्ते आसा आख्खे गोंयान. आमी खुबशे व्हिडियो केले हेजेर की कितें तरी ऑथॉरिटीजांक दाखोवंक ट्राय केल्ले आमी की बाबा हे रस्ते सारके ना, लोकांचे एक्सिडंट जाता, लोक निसरून पडटा हेजेर बेगिना बेगीन डांबर घालून हे करचो. आनी जसो काल हांव जेन्ना आयलो आमच्या घरच्यान ह्या रस्त्या वयल्यान वता आसतना पयलें की तेणी डांबर मिक्स करपाचें मशीन हाडल्लें खडी हे करपाक लागून. सो आमकां एक सायडीन बरें दिसलें की आतां रोड जातले म्हणून म्हापशेचे सारके बरें हॉट मिक्स बी करतले म्हणून. सो आमी सकाळीं पोवन ते गेले आनी मागीर जेन्ना दनपारां येवन पळयता तर हो एक इतलीशीच सायड जी आसा पळय आतां हो जो रस्तो आसा हो इतलोसोच सायड डांबर मारलो, पॅच वर्क केला. हेका बारीकशे हे करून जेन्ना आतां मेन खरो आख्खो रस्तोच पिड्ड्यार जाल्लो आसा. जसो तुमी पळोवंक शकता की हो पळय ह्या सायडीन हो सगल्या कडेन हो आतां सगले कडेन माती जर तेणी खणल्ली तेन्ना उदकाची पायपां आनी हेची लायटीची पायपां घालपाक लागून हो जाला तेन्नाचे आतां गेले म्हाका दिसता 6-7 म्हयने असोच आसा हो रस्तो. हो रस्तो तेणी परत केन्ना सारको करूंकूच ना. आनी आमकां दिसल्लें की एक सायडीन आतां तेणी सगळें काम जातकीर फूल आख्खो रस्तो हॉट मिक्स करून काडटले म्हणून. इतलो व्हडलो तांकां खर्च वचना पळोवंक गेल्यार हॉट मिक्साक. बट तेच अर्देशेच काम करून गेला. ते बसून आख्ख्या म्हापशान तेणी एक दिसान फक्त ही एक स्ट्रेट लायन मेट्रो स्पेर पार्ट्स पर्यंत तेणी हे केल्लें आसा, डांबर घातल्लें आसा. हो फुडलो ते रस्तो विसरूनच गेला. आनी हेची कामां पळया तुमी कशी ती.
कालचो दीस वेनसडे तेणी काम केला, आजचो थर्सडे आख्खे म्हापशान खंयच काम करूंक ना, आज बसलात ते ओग्गी आनी ते वाट पळयतात फाल्यांचो फ्रायडे मार्केट जो आसा आमच्या म्हापशेचो त्या दिसा सारके घेवन कामां करपाक लागतले हांगा आनी तेन्ना व्हडली व्हडली तेंची मशिनां हाडटले, रोलर हाडटले, कितें हाडटले आनी हो रस्तो ब्लॉक करून उडयतले. पयलींच फ्रायडेच्या दिसा ट्रॅफिक जाम जाता, आख्ख्या म्हापशान जाम जाता आनी तितून तो एक दीस हे धरून काम करतले. आमकां एक अशें तांकां दाखोवंक जाय की जेन्ना आतां व्हडल्यो म्युन्सिपालिटीज आसा लायक मुंबय आसा आनी खंय आसा ते लोक संडे सॅटर्डे जेन्ना पब्लीक हॉलिडेज आसता त्या दिसा काम करता, ज्या दिसा लोकांची गर्दी कमी आसता त्या दिसा ते लोक काम करता आनी काम सोंपयता. पण हांगचे जे म्हापशेचे सगळे उलटेच आसता, ते लोक जेन्ना लोकांची गर्दी आसता तेन्ना काम करपाक वता, लोकांक इनकन्विनियन्स जावपाक जाय म्हणून. आनी आतां जेन्ना फाल्यांचो फ्रायडे मार्केट आसतलें त्या दिसा हांव इतलो गॅरंटीन सांगूं शकता की फाल्यां हे काम करून घेतलेत ते सगल्या कडेन काम घेतले, सगल्या कडेन ट्रॅफिक जाम करपाची आसा म्हापशेची. पण हांव इतलें मागूंक सोदता जे तुमी काम करता ते सारके भशेन करा न्ही. आतां करता जाल्यार फूल आख्खो रस्तो आख्खे म्हापशेचे सगळे रस्ते तुमी फूल हॉट मिक्स करून काडूंक जाय, फूल हे लोर मारून हो आख्खो ताका स्ट्रेट करूंक जाय आशिल्लो. आतां तेजी पळया कितें हालत जाला ती, तेची हायट जाला वयर आनी हेची हायट जाला सकयल. कोण समज स्पिडेन आयलो न्ही गाडी, तेणें समज हेचे वयल्यान समज सकयल देंवयली तो मातेन हे जावन स्कीड जावन पडपाचो चान्सीस आसा. म्हणल्यार तुमी म्हापशेकारांक मारूंक सोदतात की कितें असले रस्ते करून. पळय दुसऱ्या सायडीन तशीच ही आतां माती घातला हांगा, माती एक्चुअली काडून हांगा बरें साफ करूंक जाय आशिल्लें. जितले लोक गाडी चलयता ते जाणा आसतले की असल्या रस्त्यांचेर एक्सिडेंट जावपाचे चड चान्सीस आसता, कारण हांगा गाडी स्कीड जाता असल्या हेंचेर. तुमकां आतां आमी फुडें दाखोवंक सोदतले की आख्ख्या म्हापशान खंय खंय आनी करपाची गरज आसा ती तेणी. हांव मागता ऑथॉरिटीजां कडेन की तेणी अर्दी कामां करच्या परस फूल कामां करची. एकदां खंयचो म्हापशेचो आमचो हें करून दिवचो. आतां मिलाग्रिसाचें जेन्ना फेस्त येवपाचें आसा तो मेन मिलाग्रीस चर्चीच्या सायडींतलो रस्तो आख्खोच्या आख्खो खणल्लो आसा, मोडल्लो आसा तो रस्तो आनी थंय पयलींच ट्रॅफिक जाम जाता, ताका लागून लोकांचे एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा. तो तरी रस्तो तुमी मेन करून दिवचो. फेस्ताक जितले भावीक येतले तांकांय बरें दिसतलें ते करपाक लागून. सो मागता आनी मेन जो आमचो फ्रायडेचो दीस बी आसा त्या दिसा प्लॅनिंग करून हें काम करचें सगळें. लोकांक त्रास जावचे ना अशें करचें. लोक तशें दोनी सायडीन आतां गाडयो लायिल्ल्यो आसा तर पार्किंग केल्लीच आसा सगल्या कडेन आनी ताका लागून ट्रॅफिक जाम जाताच. सो फाल्यां तुमी मातशें प्लॅनिंग करून काम करचें फ्रायडेच्या दिसा. आनी हांव मागता की हे असली बारीक बारीक कामां करपा जाग्यार आख्खोच्या आख्खोच रस्तो तुमी मातसो हें करून फूल करून घेवचो हॉट मिक्सिंग. इतलेंच तुमचें मागणें. आतां आमी आसा आंगणीतल्या रस्त्याचेर. हो रोड पळया तुमी, दोनी सायडीन लोकांनी गाडयो बिड्यो पार्क केल्ल्यो आसा हांगा सगळे कडेन. आनी त्या कारणाक लागून आतां लोकांनी पयलींच रस्ते पाड पडला आनी लोकांनी गाडयो चलोवपाच्यो खंय. जे बरे रस्ते आसा त्या जाग्याचेर लोकांनी गाडयो पार्क करून दवरलात. आनी ही आज परिस्थिती आसा जाल्यार फाल्यां फ्रायडे मार्केटाक तुमी चिंता लोक खंय खंय गाडयो लावपाचे आसा ते. आनी हे एक्चुअली म्युन्सिपालिटीन एक असो प्रॉपर डेजिग्नेटेड व्हडलो म्युन्सिपालिटीचोच न्ही, मेन म्हापशा आमची मेन प्रॉपर पार्किंग ना व्हडली, ज्या जाग्यार लोक लावूं शकतले गाडी. सो लोकूय मागीर जेंकां जाय मेळटा जागो थंय लायतात. सगळे मेन जो क्लीन रस्तो उरला म्हापशा त्या रस्त्यांचेर लोकांनी गाडयो लायलात. आतां आमी आयिल्ले आसा म्हापशा मार्केटा कडेन. अशे फुडें हांगा ज्यो रस्ते भितरले जे रस्ते आसा जे चान्सीस आसा की ऑथॉरिटीज हे रस्ते मिस आउट करून पळया हांगा परत एकदां खणल्ले आसा तेणी. आनी अशेंच जावपाचें आसा फुडें. आतां हे रस्ते जेन्ना ते परत पॅचिंग करतले तेजे मागीर ते रस्ते परत ते खणटले आनी परत मागीर तेच जावपा आसा. पळया कितें जाल्लो आसा तो रस्तो. हे सगळे भितरले इंटरनल रोड जे आसा म्हापशेचे हांकां फूल सगल्यांक रिपेर करूंक जाय आशिल्ले, कारण हांगा चान्सीस खूब आसा लोकांचे एक्सिडंट जावपाचे. रातचेच्या टायमार ह्या रस्त्यांचेर तितली लायट आसना आनी काळोख आसल्या कारणान लोक केन्ना केन्ना फास्ट वता. असल्या उदकान हे मेळो जाता. पळया आतां गाडीच वयर वचपाना. आनी हे तुमी चिंता रातचेचे काळार बी रातचेचे हितून काळखान कोणाक दिसपाचें आसा हें सगळें. आनी ह्या असले रस्त्यांचेरूच मेन एक्सिडंट्स बी जातात. आमी खूब फाटी आतां दाखयला ह्या व्हिडियोनी. आतां हो मदल्यानूच खणल्लो आसा तो. ह्या सगळ्या रस्त्यांक अशें पॅच मारून जावपाची ना कामां. हांकां फूल रस्ते हॉटमिक्स जावंक जाय एंड टू एंड. आतां तो पळया त्या सायडीन हांगा पर्यंत तेणी केल्लो तो रस्तो पॅचिंग, तेच्या मागीर हो फुडलो रस्तो करपाचें विसरले ते.
आख्खे दिसान इतलेंच केलां आनी जेन्ना आमी कॉन्ट्रॅक्टरांक बी सांगतात फूल करूंक जाय म्हणून तरी ते कंप्लीट जायना. हांगा तर खूब पयलींच्यान हो रस्तो असोच आसा. हांगा तर मेन खड्डो आसा, ह्या खड्ड्यांनी लोक पडपाचे चान्सीस आसात. आनी मेन तेणी जी हांगा सगल्या कडेन खडी बिडी घालून ताका सेटल करपा जाग्यार फक्त माती सोडल्ली आसा आनी त्या मातयेचेर लोक निसरतात. आनी देव ना करूं की आतांच समज चुकून पावस बीस पडलो जाल्यार तुमी चिंता म्हापशेची हालत कितें जावपाची आसा ती. हो सगलो रस्तो जो आसा तो व्हांवून वतलो सकयल आनी फूल खड्डे पडटले सगळे रस्त्या कडेन. सो आमी मागता ऑथॉरिटीजां कडेन, आतां पावसाक चड वेळ ना, पावस केन्नाय येवपाचो आसा. पावस आतां आळीपाळीन असो जुनान येता तसोच येना. सो केन्नाय पावस चालू जावचे पयलीं हे प्रायोरिटीचेर हें काम करचें तुमी. लोकांक पळया गाडी कश्यो लावच्यो पडटा त्यो. तेणी खणून मागीर हो एक्चुली अर्दी तयारी केल्ली तेन्ना हांगा फातर बितर घालून, पण मागीर तेच्या मागीर तेणी डामर घालून ताका फूल करपाचें विसरले ते. ह्या मागीर करपाक रावलो ते नकळो. तर आतां आमी आसात आंगणींतल्यान आमचो रस्तो तुमकां दाखोवंक ट्राय करतात. खंयचे खंयचे रस्ते हे पळया. अजून हेंची परिस्थिती तशी जैसे थंय म्हणटात तशें आमी हिंदीन तशेंच आसा. हांगा हे रस्ते सगली कडेन फूल हॉट मिक्स करपाक गरज आसा. हांगा तुमकां पॅचेस मारून कांय जावपाची ना कामां. कारण जे पॅचेस मारतात ते पॅचेस केन्ना उरनात. ते ऑटोमॅटीक पॅचेस मारल्या कारणान ओल्ड आनी न्यू डामर आसता तो डिफरंट आसता. ताका लागून ते तेंचें एडिशन तितलें सारकें आसना आनी ते पॅचेस उकडून वता मागीर परत. सो हो दोनी सायडीन आतां रस्तो खणल्लो आसा तो दोनी सायडीन फूल हेका हॉट मिक्स करूंक जाय. एक्चुअली बारीकसो रस्तो हॉट मिक्स करपाक आनी फूल हें करपाक व्हडलो चड डिफरन्स जायना तांकां. तो एक्चुली इजी पडटा तांकां. आतां आमी आसा बुरये पेट्रोल पंपा कडेन. दोनी सायडीन रस्ते तशेंच खणल्ले आसात, ह्याय सायडीन त्याय सायडीन. आनी हेका आतां वर्स जायत आयलेशें दिसता म्हाका. लोकांनी अजून पर्यंत हेचेर तेणी डांबर घातलें ना. लोकांच्यो गाडयो स्कीड जाता ह्या सगल्याचेर. दोनी सायडीन तशेंच केल्लें आसा. ह्या रस्त्याचेरय पॅचींग करून काम जावचें ना. ऑथॉरिटीजां कडेन मागता की हो रस्तो फूल तेणी आख्खो हॉट मिक्स करून घेवचो. म्हापशेकारांचेर थोडे उपकार करचे आनी हो आख्खो रस्तो क्लीन करून घेवचो. आमी ट्रॅफीक पोलिसां कडेनय कितलींशींच निवेदनां दिल्लीं आसा की ह्या रस्त्यांचेर पार्किंग बॅन करची. कारण हो वन वे आसा. दोनी सायडीन लोक गाडी लायतात आनी हांगा सद्दां पार्किंग जाम जाता ह्या जाग्याचेर. सो आमकां अजून ट्रॅफीक पोलिसांचें कांय हें आयिल्लें ना. बट हांव मागता की ट्रॅफीक पोलिसांनी हेचेर कितें तरी एकलें हें करचें. दोनी सायडीन पार्किंग करून जें हांगा ट्रॅफीक जाम जाता दोनी वन वे ते डेजिग्नेटेड नो पार्किंग झोन करचें. आनी हे जे रस्ते आसात जे पयलींच्यान खणल्ले आसा ते पावसाळो चालू जावचे पयलीं. पण आमी आतां पावसाळो केन्ना चालू जातले तेंय नकळो. कारण ह्या दिसांनी पावस केन्नाय येता. सो पावस बी येवच्या पयलीं हे रस्ते क्लीन करचे, हॉट मिक्स करून घेवचे. कारण हे हॉट मिक्स करूंक ना तो मेरेन जाल्यार पावस जो वयल्यातल्यान येता ती सगळी माती घेवन फूल म्हापसा मार्केटान वचपा आसा माती. आनी हांगा व्हडले व्हडले खड्डे जावपा आसा. ते व्हडले डिजास्टर जावन आनी मागीर पावसाच्या दिसांनी तांकां हॉट मिक्स करूंक मेळचें ना. सो आतां एक म्हयनो उरला. ह्या म्हयन्यान सगळे जितले रोड आसात पिड्ड्यार जाल्ले आसा ते सगळे रिपेर करूंक जाता ऑथॉरिटीजांक. सो एक प्रॉपर प्रायोरिटीचेर ऑथॉरिटीजान हे सगळे रोड आमचे रिपेर करून हॉट मिक्स करून एक बरे रोड दिवचे म्हापशेकारांक अशें ऑथॉरिटीजां कडेन मागता.